पूण जालें कितें हातून की हो हाका घेता म्हणून तो ताका बोवाळ मारता. सगळे प्रेसार वतात, प्रेसाक टॉपीक मेळटा. आज मेरेन हांवें ही व्हडली रिजनल पार्टी म्हणटा आनी सुभाष शिरोडकराचेर एटॅक केल्लो पळोवंक ना की तुवें तुजे चलयेक कशी हाडली काय म्हणून. श्रीपाद नायकाचेर आपल्या चल्याक कसो हाडलो म्हणून ताचेर एटॅक केल्लो हांवें आयकूंकूच ना. आयकलां तुवें? काय दिल्ली वचून विसरले? हो प्रश्न आहा. हो प्रश्न म्हाका पडटा आनी म्हाका दिसता गोंयचे जनतेकूय पडटा आसतलो. तुमकां पडना हो प्रश्न? सांगा म्हाका तुमी, काळजान हात घालून सांगा. अरे दिसना? हें जर हांवें म्हजे बायलेक हाडिल्ली आनी कावन्सिलराक म्हणून उबी केल्ली फाल्यां, तुमी सोडपाचें म्हाका? चिंता म्हण तुमी. विजिटराक पार्टीन भितर घेतलो, कॅन्डिडेट करूं ना, केदो व्हडलो बोवाळ जालो, केदो. आनी तो ताची चलयेक घालता. सगळी एज व्हडली जनता आसूं, 84तल्यान आमदार आसूं, एक कोण एकूय मनशाक तांचे पक्षान सगळ्यान व्हडलो रिजनल पार्टी कांय दिसना हाजेर, कांयच वागडे दिसना हातून. हांव सारको म्हाका शॉक लागता, कितें काय म्हणून. सो खंय गेले आमचे खोसीस चिंतूंक जाय न्ही. हांवें पळयल्या कॉमेंट की हें फ्रेंडली फायट म्हणल्यार बीजेपीक हाडपाची म्हणून. बीजेपीक हाडपाक फ्रेंडली फायट जाल्यार आमी कितें तें हांव तर हे दिसांनी जग मारता तें कितें तियात्र करता. हांवें तियात्रांत काम बी करूंक ना. हांव गोविंद गावडे न्ही नाटकांत काम करपी. आमी सादे मनीस. पूण वचून थंय रस्त्यार हांगा थंय भोंवता तें कितें करपाक? पिशें लागना काय सगळ्यांक चाब लावता? कितें रे? अरे सगळे ट्राय करतात, तुमी ट्राय करा आनी जाता जाल्यार एक जाया. हें गोंयची जनता सांगता. हें कॅप्टन बिरियातो फर्नांडीसाक निवडून दिलें तेन्ना गोंयचे जनतेन एक क्लियर मेसेज धाडली सगळ्यांक. काँग्रेस पार्टीन पसून आनी एफर्ट घालूं येता आशिल्लो, पूण लोकांनी आपल्या आंगार कॅम्पेन घेवन ताका निवडून हाडलो आनी आमी तांचे बरोबर आशिल्ले. पूण थंय ते 2024च्या इलेक्शनाची एक मेसेज आहा की जाता तितले तुमी कॉम्प्रोमायज करा आनी जाता तितले कॉम्प्रोमायज करपाक प्रयत्न आमी ह्या आतांच्या एलायन्सान जे आमी डिक्लेअर केला तातूंत केल्लो. साहेब तुमी म्हणल्या पळय दिल्ली वचून कितें तरी चेंज जालें म्हणून, तुमी म्हणटा कितें दिल्लीचें विजीट आनी खंयच्या कारणाक नाका आहलेलें आरजीचें? पळय हांव नको तें दिल्ली विजीट कितलेंदां जालां, पूण तें दिल्ली विजिटान कोणाक मेळून कितें जालां. पूण कितें जालां तें गोंयचे जनतेन पळयलां. आमी आरची बरोबर एकवट करपाक इनिशिएटीव घेतिल्लो हांवें. ते म्हजे व्हडले आमी कशें न्ही आनी म्हजे सोयरेय न्ही, पूण इतलें आसून पसून आमी हें कॉमन इंटेंशन गोंयचे जनतेचें मान दिवन की आमी एक जाले जाल्यार कितें तरी गोंया खातीर बरें जातलें आनी नव्या वर्साक एक बरी न्यूज दिवया. हे इंटेंशनान हांवें तांकां काँग्रेस पार्टीच्या आमदार एल्टन आनी बाब युरी तांचे म्हऱ्यान व्हेलें. आमी एक शॉर्ट मिटींग आमची जाली. ताजे मागीर ते आनी काँग्रेस पार्टीचे आमदार वो कितें ते उलोवंक लागले. तातूंत हांव नाशिल्लो इनवॉल्ड. मागीर नेक्स्ट आमी पळयलें म्हणटा तें हो एक फोटो शेनवारचो काय आयतारचो खंय वता दिल्ली कितें डिस्कस करपाक तांच्या आमदारान म्हणलें की SIR. आतां खंयचो दिल्लीचें ऑफीस त्या पोल्युशनान आयतारा उगडें रावता. गोंयचे SIRचे प्रक्रिया डिस्कस करपाक हें म्हाका खबर ना, ऑर इट इज बियॉन्ड माय इमॅजिनेशन. आसूंक शकता खंयचें तरी ऑफीस उगडें आशिल्लें आसूंक शकता. पूण रिजल्ट कितें जालो? रिजल्ट येवन आमचेरूच चडपाक लागले. ते चडपाचें सोड, अरे उलया तरी मरे. 3 जाण आमी बसूंक ना उलोवंक. हांव अमित पाटकर आनी मनोज परब केन्नाच एक टेबलार बसूंक ना आमी आज मेरेन. ही लज आमकां सांगपाक गोंयचे जनते फुडें. कसलें एलायन्स उलयता आमी? ग्रँड ऑपोजिशन एलायन्स कसलें? वेन पार्टी प्रेसिडेंट्स हॅव नॉट मेट, have not even sat for a cup of tea. Forget any other thing. नाच बसूंकूच ना आमी जाल्यार आनी कितें उरलो. सो कितें जालें? कितें तरी दिल्ली वचून जालें. पळय ना हो म्हजो हे रे निश्कर्श काडटा हांव. आय एम कन्क्लुडिंग. वाय? बिकॉज ऑफ द सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स. एंड आय एम व्हेरी क्लियर. आय एम नॉट अ लायर. आय एम टेलिंग यू, आय टूक द इनिशिएटिव्ह टू टेक देम टू द Congress MLAs. They met in Elton's hotel, and after which I have never met them. But then I have read in the papers and I have seen on your media channels that
दिल्ली अँड देन कमिंग बॅक आनी मागीर एकमेकाचेर फोड तकली. सो कितें तरी दिल्ली जादू जालो विच हॅज मेड अ डिफरन्स. गोंयचे जनतेन दिल्लीच्यान गोंय चलोवंक जाय काय गोंयच्यान गोंय चलपाक जाय हाजेरूय डिसिजन घेवपाची गरज आहा. तूं म्हणटलो ही दिल्लीची पार्टी हांव गोंयची पार्टी. हें कशें उलयता काय म्हणून दिल्लीचे पार्टीचो लिडर पसून गोंया आयलो. हांव ताका मेळपाक दिल्ली गेलो ना, मुंबय गेलो ना, बेळगांव पसून गेलो ना. ती तांची आसा ती प्रभारी ती थंयची खंयची ती कर्नाटकांतली. आमी कर्नाटका गेलो ना, आमी हांगा गोंयांतूच आनी सारके व्हडले सिटीनूच बसल्या, गांवांनी पसून लिपून वचूंक ना. सो करूया जालें मरे. सो गोंयची ही डिसिजनां हें लोकल बॉडी इलेक्शन. हें लोकल बॉडी इलेक्शन इज अबाउट स्थानीक संस्था हांगा करप तें. दिल्लीच्यान कशें जाता म्हाका कांय कळना. आनी दिल्ली जादू कितें आहा तो